मोगाच्या नो आईच्या आशीर्वादांच्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमकां जे कितें गरजेचें ते सर वस्तूय सर्गींचो देव बाप तुमकां दितलो म्हणटा समी जेजू. मातेवाच्या वांजेलान 6व्या वसुरान 30 आणि 3 वडीर. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. तर आमकां सर वस्तू वदकसून दिवचो सर्गींचो बाप. ह्या पवित्र सक्रामेंता समिया जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन हाजर जाता आसतना आमी आराधनाच्या गिताद्वारे ताका स्वागत करूया. आज आमी एक हिंदी कंतार आमी गावया. तेरे चरणों में आए हैं हम, सुन ले तू दिल की पुकार. तेरे चरणों में आए हैं हम, सुन ले तू दिल की पुकार. तू जो हमारा है जान से भी प्यारा है, पवित्र है तेरा नाम. तेरे चरणों में आए हैं हम, सुन ले तू दिल की पुकार. तू जो हमारा है जान से भी प्यारा है, पवित्र है तेरा नाम. साथ जब तू चले कोई डर ना रहे, आंधी आए तूफान हमको हो छू ना सके. साथ जब तू चले कोई डर ना रहे, आंधी आए तूफान हमको हो छू ना सके. तेरे चरणों में आए हैं हम, सुन ले तू दिल की पुकार. तू जो हमारा है जान से भी प्यारा है, पवित्र है तेरा नाम. सच्चा मीत है तू, मेरी जीत है तू. होठों पे सजदा दिल में है बसता, ऐसा गीत है तू. सच्चा मीत है तू, मेरी जीत है तू. होठों पे सजदा दिल में है बसता, ऐसा गीत है तू. तेरे चरणों में आए हैं हम, सुन ले तू दिल की पुकार. तू जो हमारा है जान से भी प्यारा है, पवित्र है तेरा नाम. तेरे चरणों में आए हैं हम, सुन ले तो दिल की पुकार. तू जो हमारा है जान से भी प्यारा है,
तेरा नाम। हालेलुया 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 आमच्या जिवाप्रास चड मोग आसो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या भोवपळीत सक्रमेंतांत हजर आसा केदे व्हर तें भाग आमचे आयच्या दिसाची सुरवात भोवपळी सक्रमेंताच्या आराधनाद्वारे आमी करची। कालच्या रेती बरो पावस आयला तुमच्या गांवांत आयला गे हांगासर दैवी कलोरेतीर मंदिर कार्नाड मुलकी हांगासर जाय तितलो पावस ह्या दिसांनी येवन आसा। सगळें वातावरण शांत प्रशांत जालां, सगळी सृश्टी जिवाळ जाल्या, सगळी वनस्पती रूख झाडां कितल्या अपुरबेन जिवाळ जाल्यात। सुकणीं सावदां व्हडा संतोषान अपुरबेन सकाळीं वेळार 5 वरांकच उठोवन ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात। तर आमी हांगासर देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसा। तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्गानी होगलाप तुका सोम्या जेजू, म्हज्या काळजाचो इश्ट तूं, अर्गानी होगलाप तुका सोम्या जेजू, म्हज्या जिवा प्रास तूं म्हाका चड मोगासो, अर्गानी होगलाप तुका सोम्या जेजू, तुवें म्हजो पयलेंच मोग केलाय। अर्गानी होगलाप तुका हांव पातकी जावन आसतनाच तुवें म्हजो मोग केलाय मोग केलाय आनी म्हजे खातीर तुजो जीव दिलाय, तुजें रगत वरयलाय, त्या कुर्सार मेलाय, तूं पुनर्जीवन जालाय, सर्गार चडलाय, बापाच्या उजव्या कुशीक बसलाय, म्हजे खातीर विनंती करताय। वय सम्या जेजू हांव तुका अर्घ आनी होगलाप दिता, हांव तुजी स्तुती गायता, हांव तुका महिमा दिता। तुजो मोग वर्तो, तुजी दया वर्ती, तुजी काकूत वर्ती, परतून परतून हांव पातकांत पडल्यार परतून परतून तूं म्हाका बक्षिताय, परतून परतून तुज्या वेंगेन म्हाका घेताय, परतून परतून जिविताच्या वाटेर तूं म्हाका चलयताय। म्हज्या जिवितांत म्हाका गरजेचे ते सर वस्तू तूं म्हाका वदाक सोन दिताय, म्हाका कांयच उणें करिनाय। हांवें मागल्या वेळार तूं म्हाका जबाब दिताय, सर्गुक्त करन म्हजेर आशिर्वाद घालताय, म्हाका जें कितें गरजेचें तें तूं म्हाका दिताय। बरी भलायकी, सूख आनी संतोष, संवसारी समृद्धी, रावोंक बिडार, न्हेसोंक पांघरूंक, मोगाच्या मनशांचो मोग सगळें तुवें म्हाका दिलाय। देखून हांव तुका अर्घ आनी होगलाप दिता, तुजी स्तुती गायता। ह्या बोपोई सक्रमेंतांत तूं खरोच आसाय, हजर आसाय। हालेलुया होसान्ना हालेलुया। तर मोगाच्यानो तुमी जेजूच्या हाजरपणांत देवाचें उतर आमी नियाळ करया, थंयसर उक्त करया आमी रोमाकारां बरयलें पत्र आवस्वर 12 ओळ 1, रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1। तर आमचे सुविशांत कितें म्हणचें, एक कुपान वेडो घाल्ल्या बरी भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमच्या भोंवतणी वेडो घाला आसता आमच्या वयलें पातकांचें वजन आमी काण उडोवया। आमकां रेवोड घाल्ल्या पातका थावन सुटोवन आमी धावोंक धरलेली ती वाट तिरासणेन धावया। प्रेज द लॉर्ड हालेलुया। म्हजे उपरांत तुमी सांगा, तर आमचे सुविशांत कितें म्हणचें, एक कुपान वेडो घाल्ल्या बरी भावार्थ्यांच्या जितल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आमचे वयलें पातकाचें वजन आमी खाण उडोवया। आमकां रेवोड घाल्ल्या पातका थावन सुटोवन आमी धावोंक धरलेली वाट तिरासणेन धावया। आतां दुसरी वळ मोगाच्यानो तुमी म्हजे उपरांत सांगा, आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कोसोवया। तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट, आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हण लेखी नासतना कुर्साचें मरण मरोंक तो तयार जालो आनी तो आतां देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला। प्रेज द लॉर्ड हालेलुया। मुंदरसून मोगाच्यानो आनी एक देवाचें उतर आमी म्हणया माथेवाच्या वांजेलांत 6व्या वस्त्रांत 30 आनी 3 वळेर, मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 6:33।
देखून सदा देखून सदा तुम्ही पहिले पहिले देवाचे राज्य देवाचे राज्य आणि ताची खुशी ताची खुशी आणि ह्यो सर्व वस्तू सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो दितलो. वैसम्या जेजू या जेजू. म्हजी दिश्ट दिश्ट हांव तुजेर खंसयता कसयता तुजेर हांव कसयता तुजेर हांव कसयता. सांता भक्तांची जिणी भक्तांची जिणी म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता दवरता तांणी तांची दिश्ट दिश्ट तुजेर खंसयली खंसयली. तांकां वेडो घाल्या वेडो घाल्या. पातकातां सुटोवन सुटोवन तांणी धावंक धरलेली वाट धरलेली वाट. ती भावार्थाची वाट भावार्थाची ती वाट. भरवशाची वाट वाट. ती सर्गी पावची वाट पावची वाट. सासनीक जिविताची वाट वाट. ते तिरासणेन धावले धावले. देखून म्हजे दोळे तुमचे दोळे सदांच तुजेर खंसोवन खंसोवन. हांवें धावंक धरलेली वाट धरलेली वाट. तिरासणेन धावंक धावंक म्हजे खातीर खातीर बापाच्या उजव्याक उजव्याक तूं विनंती करनासाय करनासाय. तुजी कृपा म्हाका फावो कर म्हाका फावो कर. तुजी आशिर्वादा म्हाका फावो कर फावो कर. हांव म्हज्या जिवितांत जिवितांत सर्वांच्या की पयलें की पयलें देवाचें राज्य हांव सोदतां सोदतां. देवाची खुशी हांव खुशी हांव सोदतां सोदतां. तशेंच करूंक करूंक म्हाका तूं कृपा दी कृपा दी. संवसारी सर वस्तू म्हाका वदक सोन दी वदक सोन दी. म्हज्या भावा भयणींक म्हज्या कुटुंबाच्यांक कुटुंबाच्यांक कोणाक गरज आसा गरज आसा. तांकां बरी भलायकी दी बरी भलायकी तांची पिडा गूण कर कर. तरणाट्यांक तरणाट्यांक पवित्रपणाच्या वाटेन चलय वाटेन तांच्या चलय. शिकपांत शिकपांत तांकां यशस्वी लाभय यशस्वी तांच्या व्यापार वहिवाटांत वहिवाटांत तांकां लाभ फावो कर फावो कर. तांकां वेळार वेळार जिविताचो सांगाती संगाती. जिविताची सांगातीन फावो कर फावो कर. काजाराचो भोवपळी सक्रामेंत सांबाळूंक सर घोवा बैलांक बैलांक. पती पत्नीक पत्नीक. तूं कृपा दी कृपा दी. भुरग्यांचे देणे आशेतल्यांक आशेतल्यांक. वेळार भुरग्यांचे देणे फावो कर त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक सर आशिर्वादा आनी सर बेसांवां तांकां फावो कर काम नातल्यांक बरें काम फावो कर फावो कर. तुज्या वाटेन तूं तांकां चलय चलय. तांच्या शेता बाटांनी बरें बेळें जावं दी बरें काम बरो दिसपडतो ग्रास त्या कामाच्या जाग्यार तांकां प्रमोशन फावो कर वैसम्या जेजू आमच्या जिवितांत तूं ये आमचें काळीज तुका उक्तें करता हांव आमचें जिवीत तुका उक्तें करता हांव आमचें कुटुंबां तुका उक्तें करता हांव आमच्या जिवितांत तूं ये आमच्या कुटुंबांत तूं ये म्हाका जेन्ना जेजूक स्वागत कर हें गीत आमी गावया जेजू जेजू म्हज्या काळजांत येवन ये राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार हें गायत आसतना म्हाका जेन्ना आमचें काळीज मात न्ही आमचें जिवीत ताका उक्तें करया आमचो वेपार वैवाट आमचें बिझनेस आमचो वावर आमचें कुटुंबा जिवीत आमचें कुटुंबां आमचे समुदाय आमचे फिरगस आमचे पयस सभा आमचे सगळे संस्थे सगळ्यांत जेजूक आमी स्वागत करया ताच्या कृपेन सगळ संगती तो पवित्र करून दी आनी सर्गींच्या आशिर्वादान आमकां बरोवन दी तुज्या गरजांनी तो तुका आजच पावतलो B55 पेज नंबर 65 पान नंबर 60 आणि 5 कंदार नंबर B50 आणि 5 जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूनातले वादळ फुटुरले शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूनातले वादळ फुटुरले कोण्या पावार्थ्याक तुवें वासयले जेजू म्हाका तुजेर भरवसो कोण्या पावार्थ्याक तुवें वासयले जेजू म्हाका तुजेर भरवसो जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार हो मोगाचें न्हू ह्या दिसांनी एकलो आर्किटेक्ट ताका आमी आमच्या गांवांत इंजिनियरी म्हणटा बिल्डींग बांदची आनी कन्स्ट्रक्शन करची तसलो मेळ्ळो तो म्हजो इल्लो इश्ट जालो उलयता उलयता आसतना
ताच्या लागीं हांव विचारलें तूं कसली बांदपां बांदताय तितल्यार तो म्हणलो आय एम स्पेशलायज्ड इन मेकिंग ब्रिजेस म्हणलो. ब्रिजेस म्हळ्यार ती पांपाणी ह्या रस्त्यार फोर्ट सयत रस्ते उबार करून बांदतात एक न्हंयक पांपाड्या तशें ह्या रस्त्याच्या मदें हायवेर हाय स्पिडार वचोंक स्पिडार वचोंक ब्रिज्जां बांदतात. तसले ब्रिज्जां बांदच्यांत हांव स्पेशलायज्ड म्हणलो. तेन्ना हांव अजाप पावलो. हांव चिंतलो सगळे आर्किटेक्ट एकच तरान वावुरतात न्हू. आनी तितल्यार तो म्हाका म्हणलो सम इंजिनियर्स आर्किटेक्ट्स आर स्पेशलायज्ड ओन्ली इन बिल्डींग हाय रायज बिल्डिंग्स अबावट 20 फ्लोर 30 फ्लोर तसले. आनी थोडे ल्हान ल्हान घरां मनशांत एक्सपर्ट आनी थोडे चाली मनशांत म्हळ्यार दुर्बळांचे भोव ल्हान घरां असतात गुडसलां बरी आसलीं तसले घरा मनशांत थोडे एक्सपर्ट आसतात. थोडे कालवट करच्यांत या स्युवेज सिस्टम करच्यांत विविध तरांचे एक्सपर्ट आसात. म्हणजे तांणी स्पेशलायज जायचे जाल्यार दुसरे सकट संगतींतान मेकळे जावन त्याच संगतीचेर तांणी ध्यान मग्न करून तांणी जिवंक आसा. आनी कालच्या दिसा थोडे याजक आमी सांगता मेळटा आसतना आमच्या मदें थोडे याजक ते वून शिकोवंक वयसरल्यात आनी एकले दोग आसात PhD केल्ले वय म्हणटात आमी वय डॉक्टरेट केल्ले. तशें तांणी करीचे जाल्यार तांचें ध्यान संपूर्ण तरान त्या एका विशयाचेर तांणी मग्न करूंक आसा. म्हळ्यार दे मस्ट हॅव सम प्रायोरिटीज इन लायफ प्रायोरिटायज देयर लायफ आनी त्याच एका विशयाचेर तांणी ध्यान करून तांतूं अध्ययन करून तांणी PhD डॉक्टरेट करची आनी तांतूं एक विशेश संशोधन तांणी करचें. आनी तसले वयता जायती तांणी लेखनां ताचे वयर बरोवंक आसात आनी ती पब्लीश करूंक आसात ती एक्सेप्ट जावंक आसात त्या युनिवर्सिटींत. म्हणजे आमी संवसारांत आमी पळयता वय जो कोण जिवितांत वर्तो जावंक आशेता संवसारी संगतीन जावंक तूं रावता एक धाकटेर जावंक आशेता ताणें धाकट्याचें शिकप जाल्यार जायते कश्ट आसात. वय दीस आनी रात ताचे शिकपाचेरच तांणी ध्यान केंद्रीत करीचें. एक याजक जायचे जाल्यार 14 वर्सां ताणें सेमिनरींत रावा जाय. ह्या कसलेय नर्स जावं दी लॉयर जावं दी या CA जावं दी ताणें संवसारी सर हेर राटा वेळीत हांव मेकळो जावन आपल्या शिकपाचेरच आपणान जोडूंक जाय ते यशस्सेचेरच ताणें ताचें ध्यान मग्न करीचें. तशें आमी आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत आमची दिश्ट देवाचें उतर म्हणटा जेजूचेर कंसयचें. आनी आमी जाणा जायचें आमच्या भोंवतणी कितल्या साक्षांनी वेडो घाला. सांत भक्तांनी कितें केलें तांच्या जिवितांत तांकां वेडो घाल्ल्या त्या पातकाचें वजन तांणी काण उडयलें आनी तांणी धांवूंक धरली ती वाट पवित्रपणाची वाट भाग्यवानपणाची वाट सस्नीक जिवीत जोडची वाट तांणी तिरासणेन ती धांवली. देखून आमी समया जेजूचेरच दिश्ट घाल कित्याक आमची धांव आमी धांवता आसतना जर तर एक धवें वस्तूर घाला म्हज्या बरी लोभ घाला तर खंय मेळ्ळें पडोवंक साध्य आसा. खंय जेवता आसतना सयत तर सांबाराची कडी म्हजेर उचलोवंक साध्य आसा. एक आंबो खाता आसतना आंब्याचे तो रोस म्हज्या धव्या उस्तराचेर इल्लो पडल्यारय खाता जातात. त्याच रितीन आमी जियेतना आसतना ती पातकां आमकां एक वेगळी आमच्या आत्म्याक चिडकातात आमच्या जिवाक चिडकातात आमच्या जिविताक चिडकातात आनी ती पातकां संवयेचीं जातात वायट संवयो जातात आनी तें एक वजें कशें जाता. आमकां शिकोवंक ध्यान दिवंक गमन दिवंक कस जातात. आमचें उगडास उणें जाता आनी आमची जाणवाय आमचें गिन्यान उणें जाता. देखून आमी समयाचेरच दिश्ट घालीची म्हणजे वी मस्ट हॅव प्रायोरिटीज इन लायफ. वी मस्ट हॅव प्रायोरिटीज इवन इन आवर स्पिरिच्युअल लायफ. सकाळीं उठून मागणें करीत जाल्यार सांजेर मागणें करून न्हिदूंक वचत जाल्यार दिसा वेळ आसतना बायबल वाचिचें जाल्यार कोणसो थेस करीत जाल्यार दनपारां 3 वरां दैवीक थेस करीत जाल्यार आमच्या जिवितांत प्रायोरिटीज आसा जाय प्रामुख्यता दिवची. थोड्या संगती आमच्या जिवितांत पयिल्लें जायची. थोड्या संगती भोव गरजेचे. सो मी जेजू मरयेक आनी मार्ता आनी लाजार कडेन उलयता म्हणटा मरयेन बरो वांटो घेतला मिन्स शी हॅज मेड द रायट प्रायोरिटीज इन लायफ. तुवें हांवें आमच्या जिवितांत बरे प्रायोरिटीज करीत जाल्यार मगाच्यान आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. देखून परवां जुनाच्या 7 तारखेर पेंतेकोस्ताचे 26 वरांचे मागणें दैवीक रितीन मंदिरांत आमी दवरला. जून 7 सकाळीं 6 वरां दुसरे दिसा सकाळीं 6 वरां पर्यंत आनी 7 तारखेर राती शनवारा सगळ्या रातीचें जागरण आमी दवरलां. आनी तें जागरण बऱ्या तरान जावचे खातीर चड आनी चड लोकांनी येवन पेंतेकोस्ताचो अनुभव पवित्र आत्म्याचो अभिशेकाचो अनुभव जोडच्या खातीर
कित्याक पवित्र आत्मो येतस मोगाचे न्हू आमकां संपूर्ण सताक आपूण व्हरता मातने जेजून शिकयलें सगळें आमकां उगडास हाडटा आनी आमच्या जिवितांत आमची धांव तिरासणें जावं खंयच्याय तुज्या जिवितांत ध्येय दवरल्यात ते प्रायोरिटी ते पंथाक पावोवंक तुज्या जिवितांत येसवेसी जोडूंक तो पवित्र आत्मा आमकां कुमक करता तर मोगाचे न्हू आमी सांगाता मेळोन मागया पेंतकॉस्ताचे 26 वरांचें मागणें तें फळादीक आनी बळादीक जावच्याक आनी हांगासर त्या दीस हांगासर प्रवचन दिवंक येता मनादीक बाप अनिल डिसोजा आमचे पक्षिगिरी सांजूत त्या देवाच्या त्या पुण्यक्षेत्राचे रेक्टर बाब तशेंच मुक्काचे ते विगार बाप मनादीक बाप स्टॅनी पिंटो तशेंच कॅपुचिन पाद्रा मनादीक बाप रिचर्ड कॉड्रस सांगातास दैवीक कोलोरेत्र मंदिराचे सर ह्या जागी हांगासर शिकोवन दितले आनी तशेंच आमचे कॅरेस्मेटिकांत वय आपुरबेन वावर दिवन आसचे आमचे ब्रदर एलियास कोयलो ताजे सांगाता ब्रदर केवन डिसोजा आनी सगळा मारिफात मोगाचें नांव मेळचें तें देवाचें उतर संदेश हांगा सलोन व्हरचें मागणें सगळें फळादीक आनी बळादीक जावं दिवन मागया आनी आमी आमच्या जिवितांत आमकां वेडो गेल्ल्या त्या पातकां थावन सुटोवन म्हूण दर्सूंक देवाची कृपा आमी मागून आमी म्हणया जैत देंवसरान तुकास नडतना जेजू तुवें जिखोवन दाखयली म्हजेर पातकाची मोडां म्हणटना जेजू म्हाका तुजेरच बरोवसो तुकास नडतना जेजू तुवें जिखून दाखयली जैत देंवसरान तुकास नडतना जेजू तुवें जिखून दाखयली पातकांची मोडां मांडटना जेजू म्हाका तुजेर बरोवसो म्हजेर पातकांची मोडां मांडटना जेजू म्हाका तुजेर बरोवसो जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजांत जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजेर तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजांत जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजेर तुजें दरबार बडा मोगान जेजूक आमी म्हणया जेजू सलय म्हजेर तुजें दरबार आनी आमी मागया आज जो कोण जन्म दिवसाचेर शितात तांचे पासून काजाराचो दीस आचरतात ह्या तसलो दुसरे संभ्रम करतात तुमच्या विशेष ते सांग खातीर आमी मागता आज जन्म दिवसाच्या शितात फादर पॉल पिंटो निर्मार्गा तारीश डॅरिल डिसोजा 79th बर्थडे गॉडफ्री मिनेजेस फादर पॉल पिंटो निर्मार्गा हेरल्ड डिसोजा मुदरंगडी लुसी डिसोजा तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात तुमकां अभिनंदन पाठयता देवाच्या व्यसनार आशिर्वाद आमी मागता देवाकार गाणी हुकलाब दितात प्रिन्सन वेगस वर्काडी वलेरियन पॉल रेबेरो बाइंदोर ॲलिस डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा बेलमंट जेरोम गोन्साल्वीस फॉर ब्लेसिंग अस विथ अ न्यू हाऊस लॉरेन्स पिंटो सांत आंतोनीच्या मानाक एल्विरा लोबो तिजे दुवेन सेकंड PUC बरे मार्क्स काडलेले पासत फॉर सिक्युरिंग वेरी गुड मार्क्स इन सेकंड PUC लविटा डिसोजा आनी राकेश कुमार फॉर थँकिंग लॉर्ड जीसस फॉर एवरीथिंग ही हॅज डन फॉर मी फॉर अ वेडिंग हे कुटुंब देवाकार गाणी हुकलाब दितात तांच्या गानांत आवयचे कॅन्सर जाल्ले सर्जरी बऱ्या तरान जावंक 9 वरांची सर्जरी आसली बऱ्या तरान जाल्ल्या पासस फॉर सक्सेसफुल सर्जरी ऑफ कॅन्सर आनी कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासत मरणान ती पिडे वरवीं कश्टून कामाक रिजायन करचें पडलें पूण देवान ती पिड्यांतलें निवारण आतां परतून तांचें काम तें कुवेट फावो केलां आज ताका पाटी वचोंक देवान फावो केल्ल्या पासत घराचें काम वेळार पंथाक पावल्ल्या पासत काजाराचे कार्य वेळार रोसाच्या कार्य वेळार आनी कराराच्या कार्य वेळार पावसा वरवीं कांयच बाधक जायना अशें मागल्ल्या बरी तांकां कसलेंच अडकळ जायनातल्या पासत घरांत शांती समाधान आनी वर्तो संतोश देवान फावो केल्ल्या पासत वय शिकनांतल्या भुरग्यांनी शिकोवंक सर केल्ल्या पासत दैवीक रेतमंदीच्या आराधना वेळार मागल्ले हरी एक तेसावां देवान फावो केल्ल्या पासत देवाकार गाणी हुकलाब दितात बरी सैरीक जाल्ल्या पासत
आनी तशेंच भुरग्यांचें देणें अजापांनी म्हणल्या बरी दुवेक देवान फोव केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात परीक्षेन पास केल्ल्या पासत आनी चिंतल्याचे चड मार्क्स मोर दॅन 90% मार्क्स मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. ह्या सर्वांक सांगता आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी मोगाच्यान विविध त्यासां बसत मागया. मागोंक उलो दिला कॅथरीन अल्मेडा फॉर द ब्लेसिंग्स टू बी poured on James, Jaden, Joshua and Caroline Almeida, for the good health of Santosh De Silva Shankarpura, for the special intention of Dorothy Alva and special intention of Praveen Reena Castellino and Lucy D'Souza, for all those who need our prayers. कॅन्सर पिडा गुण जावच्या खातीर आनी विशेष दंपराकांटीची दूख आसा सोलोंकूच जायना तांतले देवान निवारचे पासत कुटुंबांत एक मरण जालां कुटुंबाक देवान बुजोवच्या पासत व्हड कश्टां संकश्टां सांपडल्यांत देवान तांकां त्या संकश्टांत ते भायर काडच्या पासत जाग भाव भयणी मदें वांटे जावंचेर आसा माया मोगान ते वांटे जावच्या पासत घरांत जगणें जावचें साध्यता आसा तांतलें देवान निवारचे पासत भाव भयणींनी माया मोगान वांटो करून घेवच्या पासत जाग्याची इल्ला बरी जावच्या पासत आनी विकून वेच्या पासत आनी बरें मोल तांच्या फ्लॅटाक मेळच्या पासत भुरग्यांक परगांवाक धाडूंक आसा त्याच्यान तो जागो विकून गेल्यार ते पयशे मेळटात त्या पयशांनी भुरग्यांच्या मुखल्या शिकपाक साध्य जावचे पासत आनी थंयसर वेळार विजा मेळचे पासत आनी पासपोर्टाची कितें समस्या आसा ते इत्यार जावचे पासत आनी थंयसर परगांवांत बरें काम मेळचें पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचें पासत बिझनेस बरें जावचें पासत आनी बरें बेळें जावचें पासत आनी काम मेळचें पासत समाधान मागोंक उलो दिला. आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या मालकाड्यान पासत आमी मागया. पुलकत्याच्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट आनी देवादीन विजय सल्डाना बंटकाल 4th डेथ एनिवर्सरी सिसिलिया लोबो पुत्तूर क्लिफर्ड लसरादो रोजा मेरी डिसिल्वा कैतान मॅन्युएल फर्नांडीस मॅगदलिन फर्नांडीस 9th डेथ एनिवर्सरी हेरिक पॅट्रिक डिसोजा मुदरंगडी हेराल्ड डिसोजा आनी क्लेमेंट डिसोजा जॉन डिसोजा आनी फ्लोरिन डिसोजा ग्रिगरी डिसोजा आनी अपोलिन डिसोजा वलेरियन डिसोजा आयवन अल्वारिस लूसी डिसोजा आनी पुलकत्याच्या आत्म्याचो उडास करता लूसी डिसोजा आनी एस.एन. पिंटो बेलतंगडी ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोती समाधानीन ती विशय घेवन दी आमीन. मरण पावल्या सल्लेल्या समेस पावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानीन विशय घेवन दी आमीन. आमी दिंबेर पडया समेयाचे आशिर्वाद जोड घेता आसतना म्हणया जेजू जेजू म्हज्या काळजांत येवन राव म्हज्या कुटुंबांत येवन राव म्हज्या जिवितांत येवन जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव भोगते तुका म्हजे काळजादार. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव भोगते तुका म्हजे काळजादार. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार. मोगाच्या देवी कोलोरेत्र मंदिरांत MFC तांच्या लिडर्सांचे तांच्या मुखेल्यांची रेतेर चलून आसा ती रेतेरी बऱ्या तरान जावचे खातीर म्हाका मोगाचें न्हू सांगाता बरो सोनवारा एका दिसाचे रेतेरीक तुमी सांगाता मेळोन येया आनी 7 तारखेर तरी 26 वरांच्या मागण्याक खंडितान तुमी हरी एकल्यान येजय आनी दिसाकच ह्या रातीच्या जागरणाक मोगाचें न्हू तुमकां हांव मोगान स्वागत करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हजें नांव आयरीन डिसोजा. हांव आयिल्लें तोक्कटान अंगले तोक्कटी नितेदार इगर्जेतान. हांव न्हीद जाल्यार ऑक्टोबरांतान मस्त शिकाल्लें. म्हाका एक पॅनक्रियेचे प्रॉब्लेम जाल्ले अचानक चड आंगले दूख आंगले मस्त दूख आहलें म्हाका आंगले उस्वास काडूंक जायनाटलें. सुमार डॉक्टरा कुशीन गेली एक उन्ने आंगले 7-8 डॉक्टरा कुशीन गेली आंगले म्हणजे आस्पत्रेर एडमीट आहलीं. म्हाका दूख मस्त उणें जायनाटली. दिसाक दुसऱ्या डॉक्टराडे सांगल्या उपरांत म्हाका तिसऱ्या डॉक्टरान एक वखद करून MRI पुरो जालें म्हजें. लास्ट एक डॉक्टरान सांगलें म्हाका तुका वखद अशें दिता हांव दिसाक 1,500 वखद आहलें म्हाका. तशें म्हूण सांगून मस्त वखदां काणयलीं जाल्यार काणयतना उणें जायनाटली म्हजी दूख. अचानक म्हज्या मतींत केलें डिसेंबराच्या
एंडाक 30 आनी 1 तारीखेक हांगा नायट विजिलाक म्हणून आसलें म्हाका येवंक जायनाटलें जाल्यार हांव कशी करून म्हज्या फ्रेंडा सांगलें हांवें देखून आमी हांग या नायट विजिलाक तशें बसूंक जायना म्हाका न्हिदूंक मस्त न्हीद येताली आनी हें आसता देखून हांव त्या दीस नायट विजिलाक आयलें नायट विजिला येताना म्हाका मस्त दूख आसली गुलयो हाडून आयला जाल्यार गुली हाडून हांवें त्या दीस म्हाका मोतीर बगल्या म्हजी दूख उणी जाल्या म्हणून घरा गेल्या उपरांत हांवें एक गुली देखून काडूं ना ताचे उपरांत वखदां बंद केली अप्रूपान एक गुली काडून आली आतां हांव मस्त बरी जाल्यां प्रेज द लॉर्ड ताजे उपरांत म्हाका कांय दूख नाटलें ताजे उपरांत हांवें पत्राभार सांगलें हांवें म्हाका दूख मस्त आसा अरे बाई कांय बी येना काय तूं हांव केतालें आब्बू पत्राभाक सांगून आसता खंयची खबर म्हजी देखून म्हाका केद्दाल सांगता अरे बाई तूं कांय बी येना काय कशें आसल्यार तूं बरी जाताली कांय बी येनाका म्हणून ताजे उपरांत म्हाका दुसरें प्रॉब्लम आयलें कंडावटी एलर्जी जाली म्हज्या कुंकली खंय रावली गेल्यार म्हाका रावनाटली कितले वखद काडलें म्हजी एलर्जी रावनाटली कुंकली कंटावटी आसलें परच्या दिसा नायट विजिलाक गेल्लें हांव पक्षीगरी येताना हांवें एकच चिंतलें पाद्रा म्हाका पळयता कंडावटी कुंकली काडटा पाद्रा अब्राम हांव मुखार आहली हांवें चिंतलें पाद्रा मागतालो म्हज्या वयर रावन तितलेच घरा वेतान म्हाका कुंकलीच ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गान जेसू होगलाब जेसू जय जय जेसू स्तुती जेसू आराधना जेसू पदवी जेसू महिमा जेसू दिन वास्तु का जेसू हालेलुया प्रेज द लॉर्ड पळय देवान केल्लें बरें देव म्हाका व्हरता संतोष आनी ह्या रेतीक हांव बाग घेतलें पूण नायट विजील म्हणटाना म्हाका एकदम संतोष मेळ्ळा संतोष आनी फादर नायट विजिलाक काल हें करतना हांव वयर येताली पूण नायट विजिलाचें हें करतना म्हाका इतलो संतोष जालो की म्हाका मस्त संतोष जालो म्हणजे म्हाका मोग म्हणलो मेळना तो जेजून म्हाका व्हरतो मोग दी व्हरत्या मोगान खुर्सार प्राण करचें हें सगळें म्हाका फाशामाचें मेळ्ळें नाजाल्यार हांव अनेक आपत्यान तेंच्यार आली इतलें म्हाका संतोष जालो की सगळे संवसाराक मागताली इल्लेशें म्हज्या कुटुंबाक मागया म्हणटाना ना तूं अशें मागनाका तूं सगळे संवसाराक माग कोणीय जावन दी सगळ्या जिवीक माग तशें हांव मागणें करतना हांवें चिंतलें इतलें कशें म्हाका इतलें संवसाराचेर मोग आयला हांवें म्हाका कोणी पिशें म्हणटा की ना म्हाका पिशें म्हणना कित्याक म्हज्या आत्म्यान हांव उलयता ना म्हाका हे संवसार बरो जावंक जाय हे संवसाराची खरगां पयसो सोंक जाय इतलें व्हडलें कोरोना येता इतलें भिरांत दिसता सगळे संवसाराक मागून आज हांव तुमच्या मुखार विनंती करता तुमी आपणा खातीर मागचें न्ही सगळ्या संवसारा खातीर माग जेवणूं तुमचे कडेन विनंती करता जेजून म्हाका इतले आशिर्वाद केला हर एका मेठांनी म्हाका गायड केला अर्गान तुका जेसू होगलाब तुका जेसू जय जय तुका जेसू स्तुती जेसू आराधना तुका जेसू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मस्त कश्ट आयले पूण हर एका मागण्यान फादराबांनी उडास काण म्हज्या पासत मागिल्ल्या म्हज्या घरा पासत मागिल्ल्या म्हज्या भुरग्यांक जावयांक नातरांक मागिल्ल्याक काळजांत हांव उपकार भरता म्हजे दुयेंतले कॅन्सर जाल्ले ट्युमर कॅन्सर तें ऑपरेशन जालें पूण ताचो कान आयकना आतां पूण ताच्या वयल्यान परस ताका नाकाचें ऑपरेशन जालें तें ऑपरेशन जावन इतले दीस जाले नाका ऑपरेशन जालें सदां येता हॉस्पिटलां मस्त पयस आसा दुबाय हॉस्पिटला वचून म्हजीं भुरगीं पुरो थंय आसात त्या खातीर हांवें मागलें जेजू म्हणालो ताका मागणें करूंकच जायना ताका न्हिदतात तर हांवें मागलें हांगा येवन आनी फादरांनी मागलें तुमी मागलें आतां म्हजें दूख बरें जायत खंडीत बरें जायत आनी ताका जेजू बरें काम आनी लांबाक बरी भलायकी दीत म्हूण फात्तेता थँक्यू जीसस थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस अडोर जीसस अर्गान होगलाब तुका दिन वास तुका समिया जेसू A25 प्रणाम तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा काकू तुझी दाखय जीवित तुझे लाभ देवा आमच्या काकुळदारा मानून घेतावा आम्ही सगळे सृष्टी संगी तू म्हूण सर्वे स्पर्धनी वर्णूक आमच्या जायना पदवी तुझी वर्ती कशी गाव तुझी कीर्ती बापाचे आणि पोताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची शांती समाधान देवा बापाचो मोग
आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचें न्हू. आयच्या वांजेलान स्वामी जेजू आमकां म्हणटा स्वतो पवित्र आत्मो तुमचे ते येतस. तो तुमकां संपूर्ण परिपूर्ण सताकवन पावयतलो. हांवें सांगलां तें सगळें तुमकां उगडास हाडटलो. पळय मोगाचें न्हू, आमकां पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाची गरज आसा. हर एका क्रिस्तांवांनी पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जोडीचेच. तेन्ना आमकां संपूर्ण स्वताच्या वाटेन वय प्रगती जोडूंक, उदरगती जोडूंक, वय ग्रोथ जोडूंक आमकां साध्य जाता. मात न्ही जें कितें समयान जेजून सांगलां तें आमकां सदांच उगडास येतलें. ते परी जियोंक आमकां साध्य जातलें. देखून जुनाच्या 7 तारखेर 26 वरांचे 24 hours प्रेयर आनी नायट विजील दवरलां. वय मोगाचें न्हू, त्या खासत आमी विशेश तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आनी त्या दिसा येवच्या ह्या जागांचेर आमकां शिकोवन दिवच्या ब्रदरांचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी मागया. ह्या मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी पेटोवच्याक आमची पातकां, आमची अस्कतकाय, आमचे सुखी, आमचे अपराध आमी वळखून घेवया आनी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच अवकार मरयेक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जिवंतपणाचो गूट आमी दाबाजान संभ्रमता. तो महिमेन परतून येवच्या वेळी सगळ्या भक्तां बराबर संतोष परीत काळजांनी तुका घेवंक दयाळपणी आमकां फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वचप. पावला सांगता गेल्ले ते जण आतेन पर्यंत ताका व्हरून गेले. सिलासान आनी तिमोथीन जाता तितले वेगी येवन आपणाक मेळाची म्हणली पावलाची ताकीद घेवन ते बेरेयाक फाटीं पडताले. पावलो आरेयोपागाचे सभे उजीर उबो रावलो आनी हे परी उलोवंक लागलो. आतेनाच्या मनेस्तानो सर तरांनी तुमी विशेष भक्तीचे मनीस म्हूण म्हाका स्पश्ट जालां. तुमच्या शहरांतल्यान हांव भोंवून आनी तुमी आराधन करता त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिचीत देवाक म्हूण बरोवन आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. तर जाका तुमी वळख नासतना आराधन करतात ताची हांव तुमकां वळख दितां. हो संवसार आनी तातूंत आसलेल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्गा संवसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी वस्ती करिना. वा ताका कांय उणें पडलां म्हणले बरी मनशाचे सेवा साकरेची ताका गरज ना. कित्याक तसो सर मनशांक जीव स्वास आनी सर वस्तू दिता. एक मनशांत सगळ्या मनशाक ताणें रचलां आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करीशें केलां. तांचे चारित्रीक काळ आनी तांच्या देशांच्यो घडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच. मनशांक आपणाक सोदीचे वा सासपाचे आनी क्रामेन आपूण तांकां मेळाचें म्हूण अशें ताणें केलां. पूण निजा की आमचे मदल्या कोणाय तावन तो चड पयस ना. कित्याक ताचे थंय आमी जियेतांव चलतांव आनी आसांव. जशें तुमच्याच कावी मदल्या थोड्यांनी म्हणलें आसा
आमी ताची संतत. तर आमी देवाची संतत वय जाल्यार देव मनशाचे कलेन वा चतुरायेन केल्ले भंगाराचे वा रुपयाचे वा फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी लेखिनाये. नेनारपणाच्या काळार देवान मनशाक रियायती दाखयली ते नीज. पूण आतां सगळ्या सुवातांनी आसलेल्या समेस्त मनशांनी फाताक रडोवन जिणी बदलेचे म्हणून तो फरमायता. कित्याक ताणेंच नेमलेल्या एक मनशा मारिफात निती प्रकार संवसाराची जर्ती करचो दीस ताणें निश्चित केला आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठोवन ताणें समेस्तांक ताची रुजवात दिल्या. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा विशयान आयकताच तांचे मदल्या थोड्यांनी ताच्यो तारीफो केल्यो आनी हेर म्हणाले, ह्या विशयान तुवें उलोवचें कितें आसा तें अनेक फावटी आमी आयकता. अशें पावल तांचे मदलो भायर सरून गेलो. तरी पूण थोडे जण ताचे फाटल्यान गेले आनी भावार्थाक वेंग मारूंक पावले. हांचे मदें आरेयोपागाचे सभेचो सांदो दिओनीस, दामारीस नांवाची एक स्त्री आनी हेरां आसलीं. त्या उपरांत पावल आतेनांतलो भायर कोरिंताक आयलो. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. तुम्ही सर्ग निवासियानो सर्वेस्पराची स्तुती करा. उंच मळबार ठिकाणो केल्ल्यानो ताका वर्णिया. ताका वखाना सगळे तुम्ही ताच्या दुतानो. ताका वंदिया तुम्ही ताच्या दळबारानो. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. पृथ्वीचे राजा आनी सगळ्यो परजा, कुंवार आनी संवसारांतले सगळे मुनसुबीदार, जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी म्हातारी सर्वेस्पराची स्तुती गाव. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. वय सर्वेस्पराचे नांव ती वाखाणो. कित्याक ताचे एकल्याचेच नांव भोव व्हरतें. ताच्या नांवाची कीर्त सर्गा संवसारार शेकाण शेक पावल्या. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. आपले परजेची सामर्थी तो सोडयता आनी वाडयता. तोच ताच्या भक्तांचो म्हणजे ताच्या प्रिती मोगाच्या इस्रायेलाचो खुरो आनी आनंद. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवें सदां काळ रावतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. दुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, आनीकी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वावोवंक थांकाना. सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. तो आपलेच तखी कांयच उलोवचो ना. आपणें आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तो तुमकां कळयतलो. आनी तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जे बापाचें तें सगळें म्हजेंच. देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवंत जेजू क्रिस्त थंय अधिक मोगाचें न्हू. जुनाच्या 7 तारखेर जून 7 24 वरांचे 24 hours 20 आनी 4 वरांचे मागणें आसा हांगासर. दिसाकी आनी रातीचें जागरण आनी पेंतेकोस्ताचे खातीर आमी मागता. तर पेंतेकोस्ताची आमकां कित्याक गरज आसा
पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची आमकां कितें गरज आसा, पवित्र आत्म्यान आमकां सोलोन वचची कितें गरज आसा, पवित्र आत्म्या ते आमी जियोवचें आनी पवित्र आत्म्यान आमचें तें आसचें कित्याक गरज आसा, पवित्र आत्म्याची देणी तालेंतां आनी पवित्र आत्म्याची सगत आमकां कित्याक गरज आसा. मगाच्यान आयच्या वाचपांनी आमकां एक भोव अपुर्बेसो संदेश मेळटा. साम पावल पवित्र आत्म्यान भरलेलो देखून तो थंयसर आथेन्साक वता, एथेन्स म्हणटात त्या शहराक वता आसतना सगळ्यांतल्यानी थंयसर मुर्त्यो आसल्यो, बोंबी आसली, भुताची पुजा आनी सर तरांची वय पितेसपणां थंयसर आसली. ती पळोवन तो चड कळवळटा आनी बेजारायन भरता. पूण तांच्या मुखार तो उलयता आसतना तो तशें सांगना. ताच्या बदलाक तो थंयसर तांकां म्हणटा, तुमी भोव भक्तिवंत देखून सगळ्यांतल्यानी तुमच्या भक्तीपणाचे संकेत म्हाका दिसून आयले म्हणून तो तांकां अभिनंदन पाठयता. अशें अभिनंदन पाठोवन तांचें मन जिखून नीज सुवार्ता परगट करूंक पवित्र आत्म्यान ताका जाणवाय दिली. आनी उपरांत म्हणटा, तुमच्या देवा पैकी एका जाग्यार बरयल्लें आमकां वाचूंक मेळ्ळें, अपरिचित देवाक म्हणून, टू अननोन गॉड. आनी तो अपरिचित देव ताचे विशयान हांव तुमकां उलयतां, त्या देवाचें हांव आराधन करतां. आनी तो देव नीज देव, खरो देव, जिवंत देव तो जावन आसा रचनात आनी सर्ग आनी संवसार रचला. तो बोंब्यांनी, मुर्त्यांनी, कंच्यास, इमाजिनी तो वस्ती करिना. बगार तो आमच्या तावन पयस ना, आमच्या लागींच आसा, आमच्या काळजांत वस्ती करता. आनी अशें नीज खऱ्या देवाची तांकां वळख दिली. आनी समया जेजू थंय कशें सडवण आसा म्हण ताणें तांकां शिकयलें, कशें आमी पाथक राडा जाय, जिणी बदली जाय आनी पवित्र अभिषिक्त जाल्ल्या वेळार जिवितांत हर एक आशिर्वादां जोड घेता म्हणून साम पावलान बरें करून सांगता आसतना थोड्यांनी ताका स्विकार केलें, थोडे ताका पळोवन हांसले या ताचे वय ताची निंदा केली. तरी मोगाच्यानो तो थीर रावलो देखून तो ताच्या जिवितांत सुफळ जालो सुवार्ता परगट करच्यान. देखून जेजू म्हणटा, स्वता स्वता पवित्र आत्मा आमचे थंय येजय, आमकां संपूर्ण स्वताक आपण व्हरी जाय. समया जेजून सांगलें सगळें ताणें आमकां उगडास हाडी जाय. आनी तेन्ना देवाक महिमा जाता. देव बाप, समी जेजू आनी पवित्र आत्मा एकच सांतीसेम त्रिंदाती थंय तेग जण हे सती आमकां उगडापे जाता. तर मोगाच्यानो पेंतेकोस्ताच्या दिसाक भोव अपुर्बेन आमी राखून रावया, तयारी करया. तो दीस वर्तो जावं दी म्हणून आतांच आमी आमच्या कुटुंबाच्या मागण्या वेळार मागया. गीत नंबर C29, C29. के सोम्या जीवन मुझे जे माका दिले तुवे ओपुन दिता सर्वस मुझे या बोंड्या बैना सवे देनी तुवे दिल्ली माका तुका भेटयता सगळी आधार तुजो दी तू म्हाका साक जावं तुजी सरकाळी. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या सरगर्ज आनी त्या सवे सर पदवीदार दिव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस बेजादवा सर्वेस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्परा देवा, ह्या बलिदानांत आमची कालती देणीत आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूचेच आमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणीत देवसैमांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमच्या जिणयेन तुज्या खऱ्या भुरग्यांची शाल सांबाळूंक आमकां करपा दी. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपतीदारा आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका वाखाणू फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणी वर्त्या दाबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची भली. आम्हा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवानपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उब जाता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार
निरंतरी गायतात तुझे मुखार. दरबाराचो सर्वेश फोटो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत ती समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्था सो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासानी जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंड आनी ही सोडवणीची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सुरेशपुरा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी लियांव आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परदळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरये देवाचे माये सांगती, भगवंत धर्मदुतां आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनां धरून ताणें शिकयलें तें मागणें भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतलें आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. इतर जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तीच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल.
आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक समयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं माय मग असं गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी सम्या तुवें आमचे धर्मचे म्हाका पावना पुण्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळूं आमेन गीत नंबर D67 D67 Gesù tu ye काळजा tu ye बिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये मोगळा जेजू मोगळा जेजू तू म्हज्या काळजांत आयलाय तुझ्या काळजांत आयलाय तुका हांव मोगान स्वागत करता मोगान स्वागत करता तुजे थंय एकवटान रावोंक एकवटान रावोंक हांव पेसाडतां हांव पेसाडतां तुजे तावन मेकळो जावंक म्हाका केदीन सोडी नाका तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका अभिषेक कर ताच्या देण्यांनी फळांनी आनी सक्तेन म्हाका भर आनी पवित्र आत्म्यातय म्हाका तूं चलय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रार्थोया सर्वेस्परा आमच्या बापा आमची सोडवण संभ्रमून आमी तुका गोवा सवंड आनी दाका सोसरो भेटयल्यान आनी तुवें परतून आमकां तीस देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची सुकूड आनी रगत दिल्याय तर सासनाच्या जिविताच्या संतोषाक आमकां शाबीत पावय तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन मोगाच्या 9 जुनाच्या 7 तारीखेर पेंतेकोस्ताची दाबाजीक परब दैवीक रेती मंदिरांत एका दिसाच्या रेतेरे वेळा शनिवाराच्या दिसा आमी हांगासर संभ्रमतल्या ह्या दाबाजीक पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता तुमकां स्वागत करता रातीचे जागरणी आसतले सगळ्यांक ही खबर तिळशिया कुटुंबा समेत येवन पेंतेकोस्ताचो विशेष अनुभव गुजोवन घेया वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार म्हण गीत नंबर F2 वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता तूच म्हजो धीरादार मुझो सांभाळना तूच मुझो व्हडास्रो तूच मुझो भरभोसो वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी
आशीर्वाद आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.